Hello and welcome to Goa 365's Face to Face. Now, in this episode, we have with us a very firebrand, very outspoken leader who is a member of the Goa Assembly, Viresh Bab Borkar of the Revolutionary Party. Viresh Bab, welcome to our show. Namaskar. Last time we had spoken, I think तुम्ही ते जिंकलेले within a month or two something in 7-8 months जातले no since you last came almost a year. Yeah, almost a year. Yeah. So आता before we go into Lok Sabha, आता तुम्ही already दोन candidate हे थारायले. Before we go, what is the general situation in Goa तुमचेच पण, because you all are the party, I think you all have become the main opposition today. तुम्ही आसा, up and all is there, but in certain parts only. But किते situation किते हाँ, whether it is still BJP is very much in control, सगळी कामां सगळी जाता, or there are issues, people are, general situation in Goa पहिले. तुम्ही पळयला आसतले गोंयान सद्याक तरी परिस्थिती सारकी विकट जाल्ली आसा. प्रत्येक कडेन इश्यू हे चालूच आसा आनी आमी जेन्ना वयता ग्राउंड रियलिटी जेन्ना आमी पळयता, बीजेपी अशें दाखोवंक सोदता की गोंयान कांयच इश्यूज ना, गोंय सारकें सिस्टमॅटीक चल्लां आनी आमचो जो सिस्टम आसा जे ते म्हणटा आमी स्वयंपूर्ण करता, आत्मनिर्भर करता, हें सारकें सिस्टमॅटीक जावं प्रशासन तुमच्या दारी, हे असले खुबशे धोरणां तेंच्यांनी बीजेपीन दाखयल्या. म्हणल्यार ते ब्रँडींग केल्लें आसा. ब्रँडींग जी आसा ती तेंची ब्रँडींग खूब बरी आसा, पण जे काम जावपाक जाय ऑन ग्राउंड आनी ग्राउंडाचेर जे सोल्युशन येवपाक जाय, इश्यूज जे आसा ते इश्यूज हायलायट जावन तेजेर सोल्युशन येवपाक जाय, हें आजून पर्यंत जाल्लें ना. आतां प्रत्येक कडेन जेन्ना आमी वयता, प्रत्येक कडेन कितें आसा, तेंचे जे एडमिनिस्ट्रेटर आसा ते टायमार थंय पावना, जावं तेंचे लिडर आसा, जावं मिनिस्टर्स आसा, हे थंय पावना, ते इश्यूज अंडरस्टँड जायना आनी ते इश्यूज आयज खंय ना खंय ते फुडें वचत चल्लेले आसा. आनी प्रत्येक म्हणजे गोंयचे जे कोर इश्यू म्हटल्यार तुमी आमची गोंयची आयडेंटिटी, आयज आयडेंटिटी क्रायसीस जाल्लें, एनवायरमेंटल डॅमेज तुमी पळयता आसतले, जे आमी कडेन वयता थंय हिल कटींग चालू आसा, लँड फिलींग चालू आसा, जे आमचे गोंय काबार करपाचे, लायक तुमी CRZ वायलेशन, अशी कितलीशी हें आसा ते गोंयान आयज चालूच आसा. आनी गोंयकारांक म्हटल्यार जेन्ना गोंयकार कितें करूंक सोदता, म्हटल्यार काम धंदो करपाक सोदता, आयज गोंयकारांक फाटीं काडटा, बट भायल्यांक थंय चान्स दिता. सो ही जी परिस्थिती गोंयान जाल्ली आसा आनी गोंयकार म्हणून आमी एक आमचो जो एक आयडेंटिटी आसा, आख्ख्या वर्ल्डान जगान फेमस आसा गोंयकार म्हणून, आनी गोंयकारांची जी आयडेंटिटी आयज खंय ना खंय डायल्यूट जाता. आयज कितलेशे मायग्रेशन गोंयान हें जाल्लें, इन्फ्लक्स जाल्लें आसा, आनी गोंयचो जो रायट आसा म्हटल्यार हक्क आमी म्हणटा कितें, आमचे जे जागे आसा, आमचो जो जॉब्स आसा, आमचे जे धंदे आसा, हे आयज खंय ना खंय आमच्या हाती भायर वचपाक लागलेले आसा. आनी हे समज हाती भायर गेले नाल्यार फुडल्या पिळगेक आमचें कांय उरपाचें ना. सो हेका लागून जेन्ना आमी गांवांनी भोंवता पळय, आयज आमी कितलेशे गांवांनी, हांवेनूच प्रत्यक्षात कितलेशे गांव विजीट केल्ले आसा, कितलीशी कॉन्स्टिट्युन्सीन पावल्ले आसा, कितलेशे वाड्यांनी पावल्ले आसा, आनी थंय आयज प्रत्यक्षात लोक उलयता, लोक सांगता बाबा आमकां कितें प्रॉब्लेम जाता, कितें इश्यूज जाता ते आमी ते आयकता तेन्ना आमकां पासून दूख दिसता. आनी आयज तो खंय ना खंय लोकांचो जो विश्वास आसा, आतां तुमी पळयला आसतले बीजेपी काँग्रेस अशें म्हूण लोक पयलू म्हणटाले, म्हटल्यार आयज ते खंय ना खंय चेंज जाता. आयज लोकांक दिसता की रिजनल फ्लोर्स हांगा डेव्हलप जाल्ले आसा आनी रिजनल फ्लोर्स जाय आमकां गोंय राखपा खातीर. कित्याक प्रत्येकदां जेन्ना सेंट्रल लिडरशीप म्हणजे सेंट्रल पार्टी ज्यो येयल्या, बीजेपी येयली, काँग्रेस येयली, जावं आप येयली, ते गोंया खातीर म्हटल्यार गोंयची आयडेंटिटी राखपा खातीर कांय करिना. ते व्हडले तांकां भाशणां दिता, जावं आपूण हे स्किम्स हाडटा, हें हाडटा, तें हाडटा म्हणटा, बट आयडेंटिटी कशी राखतली, जावं गोंयचो जो कल्चर आसा, हेरिटेज आसा, हे कशें राखतले हेजेर कांय उलयना. आतां हेज्या पयलीं तुमी पळयला आसतले जेन्ना बीजेपी येयली, बीजेपी येवचे पयलू मनोहर पर्रेकरान सांगलेलें की स्पेशल स्टेटसाक लागून आमी झगडटले, स्पेशल स्टेटस गोंयाक दितले म्हणून. तशेंच जेन्ना मोदी गोंयान येयलो पयल्यांदा 2012 इलेक्शना पयलू, तेन्ना तेणेंनी प्रॉमीस केली की आमी मोदी 2014 इलेक्शना पयलीं येयलो, 2014 इलेक्शना पयलीं येयलो, तेन्नाय ताणें प्रॉमीस केलें की गोंया खातीर आमी स्पेशल स्टेटस दितले म्हणून. मात जालें कितें, नमकें जालें म्हटल्यार फोटिंगपणां. आनी आयज जो करंट CM आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत, तो म्हणटा आमी पॅकेजी हाडटा त्यो स्पेशल स्टेटस म्हणटा. म्हटल्यार अशें जे जोक कशें करता, हे आयज बीजेपी सरकार जो सेंटराकूय आसा आनी गोंयान आसा, डबल इंजीन म्हणटा ते. तशेंच जेन्ना डबल इंजीन काँग्रेसीचें आसलें, काँग्रेसीनूय सेम केल्लें. जेन्ना सोनिया गांधी गोंयान येयल्ली, आमकां पासून खबर आसा सोनिया गांधीन एक स्टेटमेंट केल्लो की आमी गोंयाक स्पेशल स्टेटस दितले जेन्ना आमची दोनी कडेन सरकार जातली म्हणून. आनी जेन्ना हांगा गोंयानूय काँग्रेस आसले, दिगंबर कामत CM आसलो आनी वयरूय काँग्रेस आसली, दोनी कडेन आसून पासून गोंयाक स्पेशल स्टेटस दिवंक ना. म्हटल्यार जी आयडेंटिटी क्रायसीस आसा गोंय राखून दवरपाचें. आतां तुमी पळयता आसतले बाकीचे इंडियेन बारीक बारीक स्टेटी आसा, तांकां रायट्स आसा, तेंचे लँड रायट्स आसा, लँड प्रोटेक्ट करपाक रायट्स आसा. मात आमकां गोंयान ना. आमी नॉर्थ इस्टर्न स्टेट्स पळया तुमी, त्यो गोंयच्याकून व्हडल्यो आसा, मात
मात तरी पूण तांकां रायट्स आसा. अश्यो जो रायट आसा तो खरें म्हटल्यार आमकां प्रोटेक्ट करपाक जाय. आनी हेकाच लागून जो लढो आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष आयज झगडटा कित्याक लागून की आमचो जो हक्क आसा तो गोंयकारांक मेळचो म्हणून. आय वॉन्ट टू हेकाच लागून काम चालू. आय वॉन्ट टू इंटरप्ट जस्ट बिफोर ना. आता तुम्ही धंद्याचे उलयला. लॉट ऑफ धंदो इज नॉट विथ गोवा. फॉरगेट लॉट कितें आमी इवन फीश धंदो गोंयकारां कडेन आनी खंय पावल्या. बट हांव मोस्टली इन नॉर्थ बिकॉज यू आर इन नॉर्थ मोस्टली नॉर्थान टुरिजम बेल्टार. टुरिजम बेल्ट बिजनस इज नॉट विथ गोवन्स. टुडे मोस्ट ऑफ द बिजनस भायर सरल्या आनी गोंयकारांक ते धंद्यान भितर येवपाक इज व्हेरी डिफिकल्ट बिकॉज बी इट एट पंचायत लेवल बी इट गोंयकारांक ते हें कोता मिन्स ऑब्स्टेकल हाडटा. सेकंड थिंग मनी प्लेज अ बीग पार्ट फॉर यू टू सेट अप एनी बिजनस. इन दॅट स्पेसिफीक आरजीज इज तुमी तितून मोदें पडल्या सो दॅट टू हेल्प गोवन्स डू बिजनस इन गोवा. करेक्ट ऑब्वियसली. आता आमी जेन्ना बिकॉज टुरिजम अल्टिमेटली इज दी टॉप बॅकबोन ऑफ गोवा. सो आता तुम्ही पळयता आसतले की टुरिजमाचे हितून आयज गोंय सामकें डिपेंड अशें कशें जाल्लें आसा. आनी हें आतां तुमकां एंटायर हो जो बीच बेल्ट आसा कोस्टल बेल्ट आसा कोस्टल बेल्टार हें दिसता आमकां. आतां फॉर एग्जाम्पल हांव एक तुमकां उदाहरण दिवपाक सोदता. दोनापावल जेटीचेर आयज आजून पासून सगळे गोंयकार थंय धंदो करता आनी ते धंदो करता तांकां तेंचेर पासून पोटार आड येवपाक सोदता. म्हटल्यार तुमी पळयता आसतले आयज कोणाक तरी तेंच्यांनी प्रायवेट तांकां तर जेटी दिल्ली आसा आनी ताका गेट घातलेली आसा आनी गेटींच्यान भितर वचा म्हूण सांगता. म्हटल्यार आयज हो जो बीजेपी सरकार आसा ते भितर वचपाक एंट्री फी घेता. तें जालें थंय भितर आतां स्टॉल घालपाक सोदता आनी तेंय जालें. आतां थंय ते पार्टिंग इव्हेंट्स मॅनेज करपाक लागून तें आनी कितें दिवपाक आसा ओपन हॉल टायप ते तसो कॉन्सेप्ट केल्लो आसा. म्हटल्यार आयज थंय धंदे करता आमचे गोंयकार लोकल आनी तेंचे लायव्हलीहूड चलता. आनी चडशीं जाणां थंय विडोज आसा जी वुमन्स आमी एम्पावरमेंट म्हणटा म्हणजे जो बीजेपी सरकार म्हणटा आमी महिला खातीर खूब कितें कितें करता. बट महिला खातीर कितें करता तेंच्या पोटार आड येता. हें हो एक सारको एग्जाम्पल आसा की आयज बीजेपी सरकार बॅकबोन हो मोडपाक सोदता गोंयकारांचो. तशेंच आतां एंटायर बीच बेल्ट पळय तुमी टॅक्सीकारांचें उदाहरण घेया. आयज टॅक्सीकारांक डिफरंट हितून डिवायड केल्ले आसा. एक सेपरेट हें केल्लें आसा आनी अशें करून करून आयज तुमी पळयता गोवा मायल्स येयली. आतां एप एग्रिगेटर्स कितलेशे जाल्ले आसा आनी ते आयज खंय ना खंय आपणाची मोनोपॉली करपाक सोदता. सगळे तेंचे हाडटा आनी भायले जे म्हटल्यार पयलू टॅक्सीकार कोणाचो गोंयकार लोकल आसले आनी ट्रेडिशनली आमी हें करताले. आतां कितें जालां आयज कोणूय येता भायरसून ते एप एग्रिगेटरान लॉगीन जाता तेंचे कडेन कंबायन जाता आनी आयज ते आपणाक जाय तशी धंदो चलयता आनी धंदो चलयता तो बरो आसा. ती रेटी आयज खंय पावल्ली आसा. रेट हें जाल्ले आतां तेंचे मिनिस्टर आतां फॉर एग्जाम्पल तेंचे मिनिस्टर तेंचे MLAs तेच आतां हें करपाक लागलेले आसा की आमचो धंदो काबार जाता टुरिजम काबार जाता. टुरिजम रिसंटली मायकल लोबन स्टेटमेंट केलो. तेच्या पयलू हो म्हणून लागलो कोण तेंचो मिनिस्टर ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरच म्हणून मॉविन गुदिनो म्हणून लागलो की टुरिजम डावन वयता टुरिजम डावन. आतां कोणान केला टुरिजम? तुमीच केला टुरिजम डावन. तुमकां लागून सगळी वाट लागलेली आसा. आतां ते म्हणटा हॉटेलांची प्रायस वयर जाल्या. अरे एक्शन प्लॅन कोणा कडेन आसा? तुमचो बीजेपी सरकारूच आसा. तुमी एक्शन घेवपाक जाय. मात ते काय करना. आतां टुरिजम पॉलिसी सादी टुरिजम पॉलिसी गोंया खातीर आतां टुरिस्ट स्टेट म्हणटा आमी टुरिजम पॉलिसी ना आमचे कडेन. म्हटल्यार कशें आमी गोंयकारांक घेवन फुडें वयतले आनी टुरिजम फुडें व्हरतले हेजी कांयच पॉलिसी ना. कशें आमी जे लायव्हलीहूड आमचे चलता तांकां कशें आदार दितले आनी तांकां सपोर्ट कशें करतले हें कांयच ना. आमी जेन्ना वयता लोकां कडेन मेळपाक आयज कितें जालां आयज भायले लॉबीज जे येयल्ले आसा. आतां तुमी रेस्टॉरंट्स जावं हॉटेल्स जावं आयज कितले पयशे दिता म्हणटा ते लिजार घेता म्हणटा आनी ती हाडून दवरता. म्हटल्यार ती रेस्टॉरंट आपणा कडेन दवरता. आयज आमचे गोंयकार थोड्यांनी दिल्ले आतां तांकां रिटर्न पासून दिवपाक सोदना. म्हटल्यार अशी आयज परिस्थिती गोंयांत जाल्ली आसा की तुमी धंदोय करपाचो ना धंद्यांक काबार करपाचें. दुसरें तुमी जशें सारकें सांगलें 100% हांव मानून घेता जें करप्शन चालू आसा. म्हटल्यार जे प्रशासन तुमच्या दारी म्हणटा पळय प्रशासनान कितलें करप्शन जालां म्हटल्यार भ्रश्टाचार कितलो चल्ला हो सगळ्यांकूच खबर आसा प्रत्येक जाणांक. म्हटल्यार आयज गोंयकार समज एक सादो गाडो घालपाक सोदता न्हू गोंयकाराक घालपाक दिना NOC दिना. पण भायलो समज थंय येयलो आनी तो गाडो घालपाक सोदता तेजे कडल्यान 5,000 10,000 घेतले आनी ताका तूं घाल NOC लावन पयशे घेता आनी ताका तूं घाल म्हणटा. पूण गोंयकार समज एक धंदो पोटाक लावन बाबडो आपूण कितें करूंक सोदता ताका दिना. एक कितें आमी शॉप घेतले रेंटार शॉपाचे प्रिमायसीस घेतले आनी ताका समज लिगली सगळें केलें मात ताका समज तूं वयता लायसन्सींग NOC दी म्हणून आपणाक तुजें सगळें लिगल आसा सगळे डॉक्युमेंट आसा तुका हाडून दवरता 5 म्हयने 6 म्हयने 7 म्हयने म्हयनो वर्सभर मागीर तूं इतलो विटोवपाचो ते सोड तूं आपणाक शॉपूय नाका म्हणटा तूं. बट भायले समज गेला तर धपक्याक 50,000 घेता आनी तेजे कडल्यान ताका शॉप दिता. म्हटल्यार बट वाय बिकॉज दे कॅन डोंट वॉन्ट टू टेक मनी फ्रॉम आमी उलयतले म्हणून गोंयकार उलयता. आतां कॉमन सेन्स पळय तुमचे ती अंजुना बंजुना सगळे ते रावण आहा ते एवरी मंथ
X amount of money goes to the police. Every month it goes to so much. It's a continuous. Continuous. What is this? It's correct. It's wrong or right? You all on the field. No, what I'm saying is right. What I'm saying is wrong. this is absolutely correct. कित्याक जेन्ना आमी वयता सगळेच सांगता आमकां आनी हे सगळ्यांक खबर आसा अशें लिपोवन उरलेलें अशें ना सगळ्यांक खबर आसा कोण खंयच्यान पयशे घेता खंयच्यान हफ्तो वसुली जाता कोणाक पावता खंयच्यान खंय पावता हे ईच एंड एवरी जण चडशे जाणांक आतां मॅक्सिमम जे आसा बिझनसान आसा तांकां तरी सगळ्यांक खबर आसा की कशें चल्लां तें आयज तुमकां सांगता आमकां कितलेशे जाण अशें सांगता बाबा पयलींच्या भशेन आयज धंदो उरलेलो ना आनी धंदो सोड धंदो करपाक दिना म्हटल्यार तूं इतलो हें जाता बेजार जाता फ्रस्ट्रेट जाता की आपूण धंदोच नाका रे म्हणटा आपूण सोडून दी म्हणटा आपूण कितें बॅग पॅक करून गेलो भायर गेल्लो तरी बरो परवडलो म्हणटा कित्याक इतले त्रास करता तुका रेड मारयान बाकीच्यांचे सगळे चालूच आसता म्हणजे गोंयकारांक तुमी काबार करपाचें म्हटल्यार आयज अशें जालां म्हटल्यार ती इतलो बॅगेज आसा की बॅगेज दिता पळय थंय धांवता ही खबरी जाल्ली आसा आनी ते खबरीन म्हटल्यार जेन्ना पयशे म्हटल्यार करप्शनाच्या लेवलाचेर इतले लेवल वाडलेलें आसा म्हटल्यार बारीक गोश्ट कितें एक बारीक समज तूं करूंक सोदता एक समज तूं इव्हेंट करूंक सोदता तेका तुका पयशे दिवचे पडटा म्हणजे प्रत्येक गोष्टीन तुका पयशे आसा आनी तेजे शिवाय हें काम जायना धंदो जायना सो हेका लागून म्हाका दिसता गोंयकारांनी जागृत जावपाची गरज आसा गोंयकारांनी चिंतपाची गरज आसा कारण हें हाती भायर वयतलें आयज गोंयकारां कडेन धंदो म्हणटा तो उरपाचोच ना हो धंदो आमच्या हाती भायर वयतलो आनी धंदो गेलो बॅकबोन गेलो नाल्यार फुडें आमी काय करपाक शकना आतां हितूनय अशें आसा की गव्हर्मेंट सर्वंटूय लायटली घेता थोडे गव्हर्मेंट सर्वंट जे करप्शनान इन्वॉल्व आसा भ्रश्टाचारान इन्वॉल्व आसा ते लायटली घेता तांकां दिसता कितें आमी करप्शन करतले आनी हे सुशेगाद आसतले मात इकॉनॉमी कॉलॅप्स जी जाता पळय एकदां कॉलॅप्स जालें आनी टुरिजम समज कॉलॅप्स जालें न्हू ते बूस्ट करपाक जावं परत हाडपाक व्हेरी डिफिकल्ट जातले लोक वयतले हांव तुमकां एक उदाहरण दिता म्हाजो एकटो फ्रेंड केरला गेल्लो म्हणजे केरला स्टेटीन गेल्लो आनी त्या स्टेटीन तेका हेका गेल्लो मिन्स भोंवपाक गेल्लो जेन्ना तो भोंवपाक हय हॉलिडे वेकेशनाक गेल्लो वेकेशनाक फॅमिलीक घेवन गेल्लो तेन्ना ते पळयले मागीर ते तांकां कोण गावले ते खंयचे आसले आंध्र प्रदेशाचे आसले आंध्र प्रदेशाचे ते पयलू गोंयांत येताले रेग्युलरली गोंयांत येताले आनी आतां ते गोंयच्या भायर वचपाक लागले केरला पावले मागीर तेणें विचारलें ताका कित्याक तूं केरला कित्याक हांगा कित्याक सोयलो तो तेणें सांगलें की आपूण गोंयांत येतालो एवरी इयर तूं खंयचो एवरी इयर आमी गोंयांत येताले पण आयज आमी हांगा कित्याक पावले कित्याक गोंयांत डेंजर मिन्स बरें ना म्हटल्यार सेफ ना अशें म्हणून सांगता म्हणून आनी जेन्ना ताका तें अंडरस्टँड जालें तेणें सांगलें आनी तोय गव्हर्मेंट सर्वंटूच तेणें अंडरस्टँड जालो तो मिन्स तेणें सांगलें आमकां की बाबा अशें सिच्युएशन सद्या गोंयांत आसा आनी लोक भियाल्ले आसा म्हटल्यार टुरिस्ट पासून भियाल्ले आसा म्हटल्यार बिकॉज आतां तुमी पळयता आसतले आयज हांगा गोंयांत कितें चल्लां म्हणजे सगळे दिसता कितें ड्रग्स चालू आसा प्रॉस्टिट्यूशन चालू आसा जावं जे करप्शन चालू आसा हांगा कोण दादागिरी झगड्यो जाता हें जाता कोण त्रास करता हॅरेसमेंट कोण करता इतली वर्सां हॉस्पिटॅलिटी आमची गोंयची कोणान राखली गोंयकारान राखली आनी आयज कितें जालां आयज भायले येता आनी ते धंदे करता ते दादागिरी करता ते मारपाक वयता ते उतरां दिता ते झगडटा त्या टुरिस्टांक जे बिहेवियर आसपाक जाय आसलो म्हणजे आमचो कसो आसलो एक आमी हॅपिली लिव्हिंग आसा सर्व करपाचो जावं कोणूय येयलो अतिथी देवो भव म्हणटा पळय तसो आमचो बिहेवियर आसा आमी सगळ्यांक आमचे म्हणून ट्रीट करता आमी मोगाचे म्हणून ट्रीट करता मात हे जे भायले येयल्ले आसा तांकां कशें जाल्लें आसा ते हें केअरलेस करता तांकां पडलेलें ना तूं यो ना यो दुसरो येतलो अशें दिसता तांकां मात इम्पॅक्ट कोण जाता आतां ते उलयता आसतना कशें उलयता की गोंयकार करता म्हणून मात हे गोंयकार न्हू हे भायले करता जे खंय गेल्ले आसा भायले हांगा येवन ते तुमी पळयता बीच लायनीर आख्खे जे हे सगळे सेल करपाक आसता बिचीर वयता हे जे आमी असेंब्लीनी उलोवन दाखयले असेंब्लीन जेन्ना मिनिस्टराक सांगलें की अशें चालू आसा तो म्हणटा आपणाक खबर आसा पुलिसेन एक्शन घेवपाक पुलीस कोणाची आसा पुलीस होम मिनिस्टर आमचो सीएम गव्हर्मेंट तेंचो एकामेकाचेर घालपाक तशें जायना न्हू तुमी सगळ्यां कडेन कॉलॅबरेट करून एकामेका कडेन सारके ऑर्गनायज जावन हे एक्शन प्लॅन करपाक जाय जावं कितें तरी अमेंडमेंट हाडपाक जाय पुलीस करना टुरिजम पुलीस आसा टुरिजमाक लागून कितें हें करपाक जाय सो हें जायना एवरी टायम एकामेकाचेर घालता आतां पळय ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर दुसऱ्याचेर घालता टुरिजम मिनिस्टर घालता पुलिसांचेर सो अशें जावपाक जायना हें एक खंय ना खंय आमी स्टॉप हाडपाक जाय आनी ते स्टॉपाचेर काम करपाक जाय पॉलिसी प्रॉपर पॉलिसीज हाडपाक जाय आतां ह्यो बीजेपी सरकारान म्हाका तरी दिसना तांकां पॉलिसी जाय ते जाय तशे भायरसून व्हडले व्हडले इन्व्हेस्टर येता तांकां जाय तशी ओपन पॉलिसी दवरिल्ली आसा तुमी जाय ते करा आनी कितें आसा ते सेफ्टी प्रिकॉशन आमी पळयता म्हटल्यार सेंटरा कडल्यान तांकां कॉलिंग येता वन पॉयंट म्हाजे एक पॉयंट आसा लायक फॉर एग्जाम्पल लोक येता समज न्हू लोक कित्याक गोंयांत येता तुम्ही पयलेच सांगले बिकॉज गोंयांत कितें आसा म्हणून स्पेशल आसा बट I feel that today, I don't know, maybe I am wrong. You all are on the ground, to me, you all will be able to tell better. I feel that many sections of our society and many sections of the government want to make Goa like the rest of India. So you tell me one thing, एक समज
Goa becomes like say Bombay, or Goa becomes like say Delhi, or Goa becomes like say Agra or Gurgaon, why will tourists come to Goa? Don't you think? करेक्ट People come to Goa because Goa is Goa. It is different. It's got its own culture. It has got a blend of everything. It's got different. It's ताका लागून गोंयान येता न्हू. I don't know. Maybe I am wrong. If I'm wrong, I apologize. But I feel that Goa काबार जातले न्हू in case we become just like the rest of India. Don't you think? करेक्ट ऑब्वियसली आता जेन्ना आमी पळयता आनी एक तुमकां एक एग्जांपल सांगता हांव जेन्ना इलेक्ट जालो एक मिटींग आसली आनी मिटींगेक खूब आर्ग्युमेंट्स जाले त्या आर्ग्युमेंटान एक आमचे इंटरनल एक मिटींग आसली आनी गव्हर्मेंट सर्वंट IAS ऑफिसर आसलो IAS ऑफिसर तुमी जाणा आउट ऑफ स्टेट आसता आनी तांकां दे डोंट लूक गोवा एज अ गोवा आमकां खबर आसा वॉट इज गोवा गोवा इज अ पॅराडायज आनी आमी गोंय आमचे Goa is a paradise. I don't know now. ना तेच म्हणटा आमी गोंय पॅराडायज म्हणूनच ट्रीट करता आमी गोंयकार जे आसा ते प्रत्येक जाण आमकां दिसता आमचे गांव जो आसा आमचे गोंय आसा एक मायभूंय आसा ही आमची पॅराडायज म्हणून आमी ट्रीट करता बट ते कशें चिंतता नो तुमी डेव्हलपमेंट करपाक सोदना म्हणजे देर वॉज अ आर्ग्युमेंट म्हाजे आनी तेजे भितर खूब आर्ग्युमेंट जाले तुमकां नाका डेव्हलपमेंटाच्या नांवान तुमी कॉन्क्रीट जंगल हाडपाक सोदता सो ते म्हणटा की आमी तुमी पळोवंक ना आतां दिल्लीन कशें जाल्लें आसा मुंबय कशें जाल्लें म्हणजे दॅट वॉज द आर्ग्युमेंट मिन्स हांव कितें म्हणटा की गोंय कशें आसपाक जाय गोंय कशें आसपाक जाय ना की मुंबय दिल्ली पुना म्हटल्यार जे कॉन्क्रीट जंगल जालां आनी कॉन्क्रीट जंगल जावन काबार करपाक सोदता म्हटल्यार थंय श्वास पासून घेवपाक आनी तितून हांवें तांकां डायरेक्ट सांगलें म्हटल्यार त्याच मोमेंटार सांगलें मोस्ट पोल्युटेड हें सिटी खंयची आसा ती दिल्ली आसा म्हटलें तूं दिल्ली आमचें गोंय करपाक सोदता म्हटल्यार गोंय तूं मोस्ट पोल्युटेड करपाक सोदता ते आज दिल्ली कंट्रोल ना तुम्ही पळयता ऑड इवन स्कीम हाडले खूब आनी ते पॉसिबलूच जायना आयज आतां थोड्या वेळान म्हाका दिसता तांकां ऑक्सिजनाचें हें घालचें पडटलें सो मास्क घालून भोंवचें पडटलें सो ती परिस्थिती आसा मात ती गोंयान ना मात ही आयज अशें चालू आसा की गोंयान तीच परिस्थिती हाडपाक सोदता गोंय एक मेट्रोपॉलिटन सिटी करपाक सोदता आनी त्या सिटी समज जाली म्हटल्यार एक सिटी जाली नाल्यार फुडें अशें जे पर्यावरण आमी आयज पळयता आमचे न्हंयो पळयता आमचे दोंगर पळयता आमचे शेतां पळयता आमचे कुळागरां पळयता ही आमकां पळोवपाक मेळपाचें ना हें सगळें काबार जातलें नश्ट जातलें कारण हे जे सद्याक जो सरकार आसा तेका तरी मात बसून पडलेलें ना ते म्हाका दिसता ते वयले कितें सेंटराचे कोण कितें सांगता पळय तेंच आयकता गोंयचें पर्यावरण जें राखूंक जाय हांगा धोरणां व्हडली व्हडली सांगली आमी एडवर्टिजमेंट केलें एक दीस वचून झाड रोयलें म्हणून जायना ही झाडां आसा ती राखपाक जाय हें खूब गरजेचें आसा बट डोंट यू थिंक टुरिझम काबार जातलें इफ यू डोंट टेक केअर ऑफ तुमी पॉयंटला केलें ना इफ यू डोंट हें राखोंक ना जाल्यार टुरिझमूच काबार जातलें मागीर गोंयांत हुंया एक सामकी खरी खबर आनी हें म्हाका दिसता टुरिझम डिपार्टमेंटाकूय खबर आसा सीएमाकूय खबर आसा हें सगळ्यांक खबर आसा कळटा की हें टुरिझम डिक्लायन जायत आसा टुरिस्ट सकयल कमी येत आसा टुरिस्टांक जे पयलू मेळटाले तशें येना मोडपी टुरिस्ट येता बीचीर येता सोरो गेले सो हें कांत्या आनी ऑनियन्स कांदे बटाटे गाडयेन घेवन येता आनी रस्त्यार बसता आनी रांदता सो गोंयकारांक फायदो कितें गॅस सिलिंडर हाडटा रस्त्यार बसता बेलगांव कांदे बांदे चीप न्हू तेंची सवाय भितर मजा जाल्ली आसा बट तेका कितें गोंयकारांक कांय फायदो ना तेका लागून आतां कितें आसा रिस्ट्रिक्शन म्हणटा ते गोंयांत ना आतां पुलीस आसा म्हणटा पुलीस कितें करता पुलीस स्टाफान एक्शन हेंचेर प्लॅन घेवपाक जाय पुलीस स्टाफान तांकां फाल्यां बसलें जाल्यार तेंच्यांनी व्हरोन हें करपाक जाय एवरी टायम कितें जाता आमचे असले कोणी येवन थंय व्हिडिओ काड फोटो काड आनी तांकां धाड तेन्ना पुलिसांक दिसता पासून जाल्यार पुलिसान हाडून तांकां फायन मारपाक जाय तुमची फायन कितली आसा ती नाल्यार तांकां अरेस्ट करपाक जाय बाबा तुमी हांगा अलाव ना म्हणून सो ही स्ट्रिक्टनस दिसपाक जाय आयज गोंयांत ती स्ट्रिक्टनस दिसना तुमी पळयात सिंगापूर सारकी कंट्री थंय इतली स्ट्रिक्टनस आसा आनी ते सिस्टमॅटीक चलता म्हणून आयज तेंचें टुरिझम चलता सारकें मात गोंयांत तें कांय ना गोंय आमचें म्हणटा टुरिस्ट नंबर वन ते नंबर वन सांगून फायदो ना ते ग्रावंडार दिसपाक जाय काल पासून तुम्ही पळयला आसतले काल एक तेंच्या मिन्स एक लॉन्च केला की आमी फर्स्ट एनवायरमेंटल हें जातली म्हणून टुरिस्ट स्टेट हें जातली म्हणून डेस्टिनेशन जातली म्हणून इंडियेची पण टुरिस्ट डेस्टिनेशन केन्ना जातली जेन्ना हें रॅपीड डिस्ट्रक्शन ऑफ लँड आसा पळय तें स्टॉप जातलें समज तें स्टॉपूच जायना आनी तुमी इको फ्रेंडली गाडी हाडल्यो नाल्यार तितून कांय जावपाचें ना ती इको फ्रेंडली गाडयो बसी समज दिसता तितल्याच पुरती दिसता तशें जावपाचें ना तुम्ही 700 करोडाचे नाल्यार 7,000 करोडाचे पॅकेज दिया जावपाचें ना ओके नाव टू गेट टू पॉलिटिक्स लिटल बीट दिस इज जनरल बिकॉज हांव स्पेसिफिकली टुरिझमाचेर येयला बिकॉज इफ टुरिझम स्टॉप्स इन गोवा we are in trouble and last November, December, January tourism was very bad shack owners and all that rottale on the beach in fact they have come here and they have stock box they liquor घेतलो total the product दिवंक गेलो so if that happens we are going to have a major problem for Goans and then anyway I don't know
सो नाव पॉलिटिकल नाव योला लोकसभा येवपाची आय थिंक मे बी probably by end of April elections may happen, yes, after exams and all. So what is your thing as far as politics is concerned? To me, you all want to be the main opposition in Goa like Congress. और तुमचे किती आयडिया किती हा पॉलिटिकल आयडिया सी असेंब्ली मानता बट फॉर लोकसभा व्हॉट इज युअर आयडिया पळय बेजीक आमची जी आयडिया आसा तो लोकसभा जेन्ना आमी पळयता लोकसभा म्हटल्यार कितें हांगासले 2 MP वयर पावता म्हटल्यार गोंयचे 2 जाण MP आसा नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा. नॉर्थ गोवान कोण आसा श्रीपाद नायक आसा, सावथ गोवान कोण आसा सार्दीन आसा. सो दोनी MP एक काँग्रेसीचो आसा एक BJPचो आसा, दोनी पार्टीचे MP आसा. बट इतली वर्सां आतां ते येता निवडून येता म्हटल्यार श्रीपाद नायक आतां कितली तुमी 5 कंटिन्युअसली येयला. ते सायडीन तोय तेज्या पयलीं आसलो आतां मदीं येयला हे फावटी येयला. सो हे जे आसा दोनी सायडीच्यान कॉलॅबरेशन आसा दोनी सायडीच्या वयर वयता सेंटराक वयता. मात गोंयचे जे ग्रावंड लेवल इश्यूज आसा गोंयचे फॉर एग्जाम्पल कोळशाचो इश्यू आतां कोळसो समज गोंयान येयलो नाल्यार गोंय कशें काबार जातलें हें आजून पर्यंत खंयच्याच एमपीन थंय वचून उलोवंक ना. जो तो राज्यसभाचो जावं तो लोकसभाचो तांकां पडलेलेच ना. 3 हा MP गोंयान 3 MP आसा तो तेका राज्यसभाचोय सांगलो हांवें. दुसरें म्हणटा ते आतां म्हादयचो येदो व्हडलो इश्यू चालू आसा. म्हादयचो इश्यू बाबतींत जे बाकीचे कर्नाटकाचे उलयतले महाराष्ट्राचे उलयतले पण गोंयचो MP एकूय आतां 3 एकूय MP कडेन थंय वचून उलोवपाक जावंक ना. मातसो तरी आमचो गोंयचो पॉयंट घालपाक म्हादय आयज काबार जाता म्हादय बंद जाता उदक जे येवपाचो जो हें आसा तो बंद जाता आनी म्हादय आमची माय म्हणटा आमची आवय म्हणटा नाल्यार कोण उलयतलो सेंटराक कोण आतां हांगा असेंब्लीन डिस्कशन जालें मात थंय सेंटराक एक उतरान बसून आतां एकट्यान बसून स्टेटमेंट काडलेलो ना. हें जालें. तिसरे आमचे जे जॉब्स आसा आतां तुमी पळयता आसतले सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे कितलेशे जॉब्स आसा गोंयान तांकां रिक्रूट करता. आतां बाकीच्या स्टेटीन कशें आसता तेंची लँग्वेज क्रायटेरिया आसता. आतां गोंयान कितें करता लो लँग्वेज क्रायटेरिया काडून उडयता. कोंकणी आमची मायभास आतां ज्यो इंडियेच्यो लँग्वेजीस आसा तितून कोंकणी लँग्वेज इन्क्लूड आसा. जेन्ना कोंकणी लँग्वेज इन्क्लूड आसा आनी आमचे इतले इन्स्टिट्यूट आसा मिन्स आतां आमचे रेल्वेज धरा पोस्ट ऑफिसीस धरा जावं आमचे MPT आसा जावं आमचे हें आसा शिपयार्ड्स आसा जावं नेवल आसा जावं बाकीचे इन्स्टिट्यूट आसा आयज ते लँग्वेज प्रिफरन्स म्हणटा ते मात बसून उरलेले ना. हांव तुमकां सांगता रिसंटली जेन्ना शिपयार्डान बसून पोस्ट येयले लँग्वेज दिना सडनली एक स्टेटमेंट येयलो MPचो की आपूण सगळें हें करता. मागीर कितें जालें काय जावं ना. आपूण कितें करतलो कितें केलें कांयच करूं ना. म्हटल्यार प्रत्येक वेळार जे आमचे जे पोस्ट आसा जावं बँकींग सेक्टर पासून पळयात तुमी बँकींग बँक कितले पयशे येता गोंयान तुम्ही पळयता आसतले बँकीन आयज सगळे भायले आसा भायले टोटल पयशे भायले भरलेले आसा. आनी तुमी अशें म्हणूंकूय शकना की क्वॉलिफिकेशन ना म्हणून. आयज चडशे जाण म्हाका दिसता ग्रॅज्युएट आसा पळय BCom ग्रॅज्युएट M.Com पोस्ट ग्रॅज्युएट जाल्ले आसा ते चडशे जाण आसा. आनी उलयता आसतना कितें म्हणटा क्वॉलिफिकेशन ना आमकां ट्रेनींग ना आमी काम करूं सोदना. अरे काम करूं सोदना इतले जाण अप्लाय करता तांकां कित्याक भायर मारता. सो हे जे सगळे ह्या सेक्टर्स आसा ह्या सेक्टर्सान आयज अशें जालां मोनोपोली करपाक सोदता आपणाचे स्टेटींचे हाडून तांकां बसोवपाक सोदता. सो हें खंय ना खंय स्टॉप जावपाक जाय आनी हेज्या बाबतींत उलोवपाक जाय. हे समज सेंटराक उलयना कोणूच नाल्यार हें कशें जातलें. एवरी टायम जे लोकल इश्यूज आसा जावं आमचे एनवायरमेंट डॅमेज जो जाता आमकां गोंया खातीर एक स्पेशल रायट मेळूंक जाय लँड प्रोटेक्शन आसपाक जाय गोंया खातीर. बाकीच्यो बारीक बारीक स्टेटींक सगळ्यांक लँड प्रोटेक्शन आसा जावं गोंयाक कित्याक लागून ना. सो हें कोण उलयतलो हे आमचो MP निवडलेलो आसा तेणें उलोवपाक जाय सेंटराक. ड्युअल सिटीजनशिपाचो इश्यू आसा हो ड्युअल सिटीजनशिपाचो इश्यू दामून धरपाक जाय आनी तेजेर उलोवपाक ह्या दोनी MPनी एकूय उतर काडूं ना. थंय आतां रिसंटली सेशन जालें पार्लिमेंटरी सेशन जालें तितून एक बसून तर तेंची येवंक ना ड्युअल सिटीजनशिपा पॉंडिचेरी ड्युअल सिटीजनशिप आसा. सो हे खंय ना खंय तो इम्पॅक्ट जावपाक जाय मात तो इम्पॅक्ट जायना. आयज थंय वयता कदेलेर बसता आनी ते कदेलेर तापता म्हळ्यार थंड बसता तांकां कांयच पडलेलें ना. बट नाव सी ओके मानता बट आतां टू फायट अगेन्स्ट BJP ऑपोजिशन हॅज टू कम टुगेदर. तुमी घातलो कॅन्डिडेट काँग्रेसीन घातलो आपान घातलो XYZ विल इट बी पॉसिबल बिकॉज टुडे BJP आतां तुम्ही चालू केला नो डाउट कॅम्पेन बट अदर ऑपोजिशन पार्टीज कांयच चालू जावंक ना. सो BJP स्टार्टेड 6 months back. So will it be possible for you to win or will it just create division of I don't know I'm just asking. नो पळय कशें आसा जेन्ना आमी बसून गेले ते इलेक्शनाक म्हणल्यार असेंब्ली इलेक्शनाक आमी बसलेले तेन्ना बसून खूब जाण आमकां अशें म्हणटाले की तुमी कांय करपाक शकना म्हणून. आनी जेन्ना इलेक्शन जालें आनी तुमी पळयलां इलेक्शन जावन आयज आमी ऑलमोस्ट 10% वोट शेअर काडलो. हांव निवडून येयलो विथआउट मनी पावर विथआउट मसल पावर
जो आमी काम केलें म्हटल्यार जे काम म्हटल्यार अवेरनेस केलें गांवांनी वचून आनी सेम थिंग आमी आतां चालू केल्लें आसा. आफ्टर असेंब्ली इलेक्शन जावन आमचें कंटिन्युअसली जे काम आसा ते चालूच आसा. आमी अशें बंद धरूं ना. प्रत्येक म्हटल्यार खंयच्याय डिपार्टमेंट वच, खंयच्याय इश्यूज वच, आमी सगळे कडेन हायलायट करून जे आमचे ग्राउंड रेव्होल्युशनरीज आसा तेंच्यांनी हायलायट केल्लें आसा. आनी जेन्ना लोकसभा इलेक्शन येयलें अशें आमकां खूब जाण म्हणूंक लागले की कितें जातलें, म्हटल्यार तुमी कितें करपाचें ना अशें खूब जाण म्हणूंक लागले. म्हणजे जेन्ना आमी पळयलें जी सिच्युएशन सद्याक आसा, कित्याक काँग्रेसीचो निवडून वयता, बीजेपी वयता, बीजेपीक स्ट्रॉंग करता ते सायडीन आनी परत दॅट इज असेंब्ली ना लोकसभेक बसून सांगता. आतां लोकसभेचे बसून कशें आसा, जेन्ना तेंच्यात आतां लोकसभेचे तुमी पळयतात चल सेंटराक बसून तशेंच चालू आसा. आयज कोण कोण जॉयन जायत आसा. म्हणजे कशी आमी विस्वास धरपाक शकता. जेन्ना हेच विस्वासघात करता, विस्वासघात करून करून आतां फुडें गेल्ले आसा आनी थंय आतां एलायन्स केल्ली आसा ती एलायन्सूच सारकी ना, ती हालत आसा, धांवत आसा. सो आमी तेन्ना डिसिजन घेतलें की आमी हेंचेर अवलंबून रावपाक शकना. आमचें जें आसा तें आमकां आमची आयडेंटिटी, कोर आमचो कितें आसा, कोर एम आमची कितें आसा की गोंयची आयडेंटिटी राखपाक जाय, गोंय राखपाक जाय, गोंय फुडाराक दवरपाक जाय, फुडले पिळगेक दवरपाक जाय. सो आमी तेन्नाच डिसायड केलें की आमी दोनी सायडीन कंटेस्ट करतले, नॉर्थान आनी सावथान. दोनी कॉन्स्टिट्युन्सी जी आमी आसा ते रिबिल्ड करतले, आमी काम करतले ग्राउंड लेवलाचेर. जशें आमी पयलू विधानसभा इलेक्शनाकूय केल्ले, हे फावटी आमी तशें काम करतले आनी लोकां मेरेन वयतले, लोकांक पटोवन दितले की आमी खरें चेंज करपाक शकता. आतां तुमी पळयता आसतले बाकीचे नॉर्थ इस्टाचे स्टेट्स जावं सावथर्न स्टेट्स आसा पळय, ते आपणाचे लोकल जे आसा, लोकल रिजनल पार्टीज आसा तेंकां निवडून व्हरताना हितून धाडटा, पार्लिमेंटान धाडटा. कित्याक लागून धाडटा, कित्याक ते ग्रासरूट जाणा. आयज हांगा कशें जाल्लें, हांगा ग्रासरूट ना, ते वचून दिल्ली बसता, दिल्ली आसता ते. सो दिल्लीचे हांगा चलना, आमकां गोंयचे जाय. गोंयचो जो प्रत्येक इश्यू आसा तो थंय पावपाक जाय आनी ते हेजेर सोल्युशन येवपाक जाय. जावं सोल्युशन येना जाल्यार अशेंच उरतलें आनी फुडें फुडें चालूच उरतलें. Okay, yeah, we are out of time, but Viresh Bab, very valid point. Only problem is real politics. Sometimes maybe time लागतलो तुमकां to get involved. If you all stay together, probably RG, then it will be a very viable opposition. But you know, आता MG आशिल्ली आणि खूप local parties फुटता. So hopefully RG, because Goa needs somebody who can fight for Goa. Correct. Where Goans are a priority, whether it is in business, whether it is X, whether it is Y. Ami also, even when we do our programs and all, we Goans have to do business in Goa. Goans, because ultimately without money, काय करू जाय ना. Correct. Goans have to be the premier to in Goa. We cannot go to Delhi and do Dadri. आमका मारून उडयतले. So I totally agree with you. Okay, but let's see, you'll have to stay together for a longer period of time. नाल्यार काय जावचें ना. No, that is constitution. You have to work on. They have to on work the ground. on it. That is the 100%. Absolutely. Thanks, Viresh Bab. Thank you very much. This was Viresh Bab from RG. Very good thoughts. Very strong thoughts. Only thing, as I said to him also, we have to see whether RG remains and RG continues to fight for Goa and Goans. Thank you and keep watching Goa 365.